गेम फेडरेशन दर वर्साक 40 पेक्षा चड गेमी भारतभर आमी खेळयता आनी तातूंतल्यान चॅम्पियनशीप जी आमी काडटा आनी ह्या वर्साक स्कूल गेम फेडरेशनान आमकां बीच व्हॉलीबॉल ही गेम गोंयांक दिली आनी खरें आमी तांचे आभार व्यक्त करपाक जाय आनी त्याच बरोबर गोंय सरकार आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे आभार व्यक्त करता ही ऑर्गनायज करपाची संदी आमकां दिली आनी त्यामुळे 20 पेक्षा चड स्टेटी ह्या सगळ्या हातूंत पार्टिसिपेट जाल्ले त्यामुळे आज जो माहोल आमी पळयता एक प्रकारचें स्पोर्ट्स कल्चर जें आसा न्ही तें गोंयांत रुजोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकाराचो मोटो आसा तो मोटो आमचो फुलफील जाता कारण गोंयांक आमकां खबर आसा की गोंयांक फुटबॉल गेम ही गोंयची ओरिजिनल मातयेची गेम जर आसली बाकीच्या गेमी मदें तसो तितलो प्रेफरन्स दिता आनी आज गोंयांक ज्या तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें केल्लें आसा त्यामुळे त्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचो योग्य उपयोग जावचो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न जावपाक जाय की हाजे पयलीं म्हाका दिसता की नॅशनल गेमी हांगा जाल्ल्यो आनी त्या वेळाचेर हांगा बरो माहोल निर्माण जाल्लो आनी गोंयान चॅम्पियनशीप जे मेडल मेळिल्ली आनी त्यामुळे म्हाका आशा आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान हळूहळू की आज जरी ह्या वर्साक जरी आमकां एक गेम जरी मेळ्ळी की फुडल्या वर्सा आमकां 2 गेम मेळच्यो त्याच प्रयत्न आमी करतले आनी त्या प्रमाणे अशें ऑर्गनायज करतकच लोकल जे टॅलंट आसा की त्या टॅलंटाक सुद्दां आमकां बरे तरेन वाव मेळटा आनी त्याच आमी प्रयत्न करतले आनी त्यामुळे आज फाल्यां आनी परवा अशे 3 दीस बीच व्हॉलीबॉल ही गेम जातली आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की गोंयचें चॅम्पियनशीप कोण तरी ठरतलो